बापा सम सर्व यामी एकटाय झाल्या भक्ती राणी माला खुशाल बरी जा जिरुजल्या जिरुजल्या सो मोग करतल्या न्हू सगळीं तुम्ही जम जया तिचे विशीं रुदान करतल्या न्हू तिचे बराबर आनंद बरी जयात संतोशान उडी मारात तिच्या भरलेल्या हृदयांतल्या पाण्यान दादोशी जया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जिजू क्रिस्ताची करपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक फोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं ख्रिस्त ते मोगाळ भावन आणि बहिणीनो येदोळस करिज्माचे तीन हप्ते आम्ही करसिले सोम्या सांगता तीन हप्ते आम्ही कुर्साची वाट आम्ही समकले आणि सो त्या हप्त्याक आम्ही मेळ दवरत असताना आयची वाचपां आमकां संतोष बरी जावंक उलो दितात आमचे जिवीत आनंद बरी जावंक दादोसकायचे जावंक उलो दितात आणि सोम्या ताई आम्ही संतोष बरी जाताना पाटकी जिवीत सांडून पाटले जिवीत आम्ही सांडून सोम्या ताई एक नवी रचना जावंक सांपावलो आमकां आज उलो दिता जर तर तुमकां उडास आसा जाल्यार मुगाळ भाव भयणो फाटल्या तीन आयतार आनी तीन विशयांचेर आम्ही नियाळ केलो पयल्या आयतारा पयलो हप्तो करिज्माचो पयलो हप्तो जिजूच्या ताळण्याचो जिजूक तीन ताळणी आयली ताका ताळण्याचो आयतार म्हणटात आनी त्या ताळण्याचे कशें आमी जैत व्हरचे म्हण जिजून आमकां ताच्या जिविता वरवीं दाखोवन दिले आणि जर तर आम्ही त्या पातकांचेर आम्ही जैत वेले तर कंडी जावन आमचे जिवीत रुपांतर जातले आनी आमचो तो तुटलेलो समन आम्ही देवा थंय करूंक आमकां जिजून एक देख दिल्या दुसरो हप्तो जिजूच्या रुपांतराचो हप्तो जावन आसलो आनी गेल्या त्या हप्त्यांत मुगाळ भाव भयणू जिजून उलो दिल्लो आमकां पातकी जिणी बदला वेळ लागीं पावला सर्गींचे राज लागीं पावला पातकी जिवीत बदलूंक आमकां ताणें आज त्या दीस उलो दिल्लो पूण आयच्या दिसा जिजू म्हणटा जर तर आम्ही पातके जिवीत आम्ही सांडले कंडी जावन आम्ही देवाची भुरगीं जातल्या आनी आमचे जिवीत सुख संतोषाचे समाधानाचे जातले आमचो तो तुटलेलो संबंध बापा थंय जावं आमच्या पेल्या थंय जावं जर तर आमचो तो संबंध आम्ही तुटला तर देवा लागचे आनी एकामेका लागचे बोगसाने मागया सांगता आम्ही म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो नांव सारून सांगता आणि तुमका बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या विनंती करात सर पुजदा देव आमची काकुळत करू आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नच्या जिविताक पावो भो मोगाळ बापा तुझ्या पुता जिजू वरवी आमा पातक्यांक तुम बक्षिताय आनी मधुर मोवाळ कांडवळ्यान तुजे वेंगेन परतून घेताय तुज्या दुलोप
दयाळ काळ जसो हो मोग या प्राजिता काळा साकोन आमचे सुकतेले आमच्या भाव भयणी खुशीन भुकसूंक आनी उदा काळ जाण वेंगेन घेवंक आमकां तयार कर. हे पोरी आमच्या काकुलदारा बापा सारकी जावं तुजें काळीज आमी दादोशी करतल्या आनी पासकाची दबाजीक परब संतोष भरीत काळ जाण आमी संभ्रमतल्या. हे बागामा सोमेश सांग फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणा जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जोस्वाच्या पुस्तकांत देव आसा सरस्वरान जोस्वाक म्हळे आज हांवें तुमच्या तोंड इजिप्ताचे खळंग पयस केला देखून ते सुवातेक आज पर्यंत गिलगाल म्हण आपयतात. इज्रायल पर्जा झेरुकाच्या मैदानार गिलगालांत थंब मारून आसतना थांणी म्हयन्याच्या सव देव्या दिसाचे संजेर पास्क आचरण केले. पास्काच्या दुसऱ्या दिसा थांणी ते भुंयचे फसल बेकेमार उंड्या आनी बसलेले धान्येर उपार केली. ज्यास्त दिसा म्हणजे पास्का उपरांत भुंयचे फसलांतले थांणी गेल्ल्या दिसा मान्ना पडचे बंद जाले. तवलतम इज्रायलितांक मान्ना नासले आनी तांणी त्या वर्सा कानान देशांत जाल्ली फसल खावंक सुरू केली. देवाचे उतार हे देवाचे उडुपकार साका आनी पोळया सोमी कितलो स्वादी साका आनी पोळया सोमी कितलो स्वादी सर्वेस्पराक हांव सदांच दिनवासतलो ताची वाखन स्तुती कळनासतना म्हज्या वोंटार आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोसा साका आनी पोळया सोमी कितलो स्वादी सांग पावलोन करिंत घरांत बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसप भावा भयणीनो जो कोण एकलो क्रिस्त तेंक जियेता तर तो एक नवी रचना परने तें गेले आनी सगळें नवें जालां. हें सगळें देवाचें काम ताणेंच क्रिस्त मारिपात आमकां आपणा तय राजी केल्यान आनी हेरांक राज्य हाडचें मणियारपण आमकां दिलां. क्रिस्त तेंक सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. मनशाचीं पातकां तांचे विरोध लेखीत आसता आपणा लागीं तांकां राजी केल्या. म्हळ्ळी बरी खबर परगडचें मणियारपण ताणें आमचे ताब्यान दिलां. तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखांतर देव तुमकां उलो दिता देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमच्या लागीं अशे विनंती करता देवा लागीं राजी जाया. पातकाचे कत्नतलेल्याक देवान आमचे पसत पातकाचे बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितिवंतपण जोडलेली परजा जायशीं केली. देवाचे उतर हे देवाची उडकार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी त्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे म्हज्या बापा सरशी वेतलो आनी म्हणटलो बाबा हांवें देवाचेर आनी तुजे विरोध वसोन पापा धरले वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी त्राया
वंदन तुका क्रिस्ता मले बड़ी राया सर्वेस्व तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू भगवंत लुका परमणे जेजु क्रिस्त जी शिववार्थ महिमा तुका सुनिया थवळो सबार सुंका गारन पत की जेजुचे शिकवण आयकोंक ताचे सृश्टी वेताले हे पळोवन फरीसी वन शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले वो मनीस पातक्यां घेता आनी तांचे संगता जेवंकी जेवता ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही वापार सांगली एका मनशाक दोग पूत आसले तांच्या मदले धाकट्यान आपल्या बापाय लागी अशें म्हळे बाबा म्हज्या वांट्याक येवच्या आस्तीचो इसो म्हाका दी आनी बापायन ताका तांकां आस्त वांटून दिली सर दीस गेले नात धाकट्या पुतान आपले आस्त बदेक पुरो विकले आनी मेळलेलो दुडो घेवन तो पयशिला गांवाक भायसून गेलो उपरांत थंय मस्तेन जियेवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो ताचे लागीं आसले सगळें वॉकडावन काबार जातस त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडली तो व्हड आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन संपडलो देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो ताणें ताका आपल्या शेताभाटांत दुकरांक चलोवंक धाडलो दुकराणी खावच्यो सांगोत पुणी खावन आपलें पोट भरता म्हण ताणें चिंतलें तरी पूण कोणी ताका कांयच दिलें ना शेगी ताका भूत आयली आनी आपणायतलो तो म्हणलो म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळचे मनीस ददोशी खावन जेवण आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता हांव आतांच उठोवन म्हज्या बापाय सशी वेता आनी म्हणटा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्ही म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख अशें तो उठलो आपल्या बापाय सशी फाटी भायर गेलो पूत घरांतल्यान पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो ताचें काळीज सुट सरलें धावन वचून पुतान ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो तवळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आय म्हणोंक हांव योग्य न्ही पूण बापय आपल्या साकरांक आपोवन सांगूंक लागलो वेगी वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम तकलो हाडून ताका न्हेसया ताच्या पोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला सर्पेचो एक फाटको हाड दवर मारा आनी जेवण खावण गम्मत करया कित्याक हो म्हजो पूत मोरन पावलो तो आतां जिवंत जाला चुकोन गेल्लो तो आतां फाटी मेळ्ळा अशें फेस्ताचो दबाजो सुरू जालो हेणे ताचो व्हडलो पूत शेतांत आशिल्लो तो फाटी येवन घरा सरशी पावतना नाच आनी संगीत ताच्या खाणांत पडलें साकरां मदल्या एकल्याक आपण थंय ही कितें गजाल म्हणून ताका विचारलें साकरान ताका जाप दिली तुजो भाव आयला तो शबीत पाटी आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक फुटफुडीत फाटको मारला हे आयकतस तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो तवळ ताचो बापयच भायर येवन ताका बळावंक लागलो पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें बाबा पळय इतली वर्सां हे गुलामा बरी तुज्या खातीर हांव घडलो एकच एक पावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना तरी म्हज्या इश्टां सांगता गम्मत मारूंक आजून दर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कल्पांतचे विभाग केल्लो तो फाटी आयलो म्हण तुवें ताची ताचे खातीर पुश्टी फाटको मारलाय पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें पुता तूं सदांच म्हजे संगता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच पूण तुजो भाव मोन पावलो
तो आतां परत्यान जीवन जाला, सुकून गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. मुगाळ भाव भयणी, आम्ही ऐकले तीन वाचपां, आणि तिन्ही वाचपांनी आम्ही हेंच ऐकले. जेजू म्हणटा आम्ही संतोष बरे जावंक जाय, आम्ही उल्हास बरे जावंक जाय, कित्याक आमचो सर्गींचो बाप तितलो दयाळ आणि काकुळदार तो जावन आसा. आणि हेच्या दुसऱ्या वाचपांत आम्ही ऐकले, सां पावलो आमकां कळीत करता, जो कोण क्रिस्त थंय आसा तो एक नवी रचना जावन आसा. आणि जो कोण क्रिस्त थंय आसा तो नवी रचना मात न्ही, पोरणें सगळें वेता आणि सगळें नवेंस जालां. मुगाळ भाव भयणो, देव आमचो आमची पातकां लेखिनासतना आमकां ताचे तेतूं राजी करता. आनी नवी रचना जाले मात न्ही मुगाळ भाव भयणो, जें कितें आमचें तें पोरणें आसलें तें सव ताणें पुसून काडलां, आनी आमकां परस जावं नवेंस जावं ताणें आमकां रचलां. देखून ही संतोशाची कबार आमी स्विकार करूंक जाय, कित्याक देव आमचो तितलो दयाळ आनी मुगाळ जावन आसा. मुगाळ भाव भयणो, आमी सोम्या तें कशें संतोश जावचें, ह्या क्रिस्त थंय आमी कशें नवी रचना जावचें. आमी हर एकलीं जाणां, हांव चिंता आमच्या हर एकल्या घरांनी कितें बरें कार्य जालां आसता, जालां गे ना तुमच्या घरांनी बरें कार्य जालां म्हण चिंती. आमच्याच घरांनी कितें बरें कार्य आसा, आमचो तो पूत यादू काजार जातात, ह्या काजाराची संतोशाचे कोबार उल्हासाचे कोबार आमी हर एकलीं त्या वर्त्या दिसाक आमी राखोवन रावता मात न्ही, ताका आमी जाय तितली तयाराय आमी करता. जावन पुरो काजार जावचें तें काजारी जोडे दोतोनीच्या क्लासीक येतात, ह्या पयलो कुंभकाराक घेवनचीं तीं भुरगीं दोतोनीच्या क्लासीक येतात, जावं प्रती अत्मीक तयाराय करतात. मुगाळ भाव भयणो, जर तर पोरणें काडिनासतना आमी नवें ताच्या वयर घालें आमी नासान वेतले. पूण जेजू आज आमकां सांगता, आमी जर तर क्रिस्त थंय आसा आमी कंप्लीटली नवीं मनशां, नवीं रचना आमी जावंक जाय, थंय पोरण्याचो एकच एक अंश थंय आसूंक नजो. तर मुगाळ भाव भयणो, आमी क्रिस्त थंय नवीं जावचीं कशें, आमी क्रिस्त तें कशें नवी रचना जाय, जें की म्हणलें आयच्या वाचपांनी आमी पळयलें तें चार संगती गरजेच्यो जावन आसात. पयलें जावन आसा आमी आमचें पात्राक आमचें उणें पळोवन आमी वळखून घेवचें. जर तर आमी क्रिस्त थंय नवी रचना जावंक जाय, जर तर आमी क्रिस्तचो अनुभव आमी जोडूंक जाय, तर पयलें आमचें उणेंपण आमी वळखून घेवंक जाय. हांव पातकी, हांव अस्कत मनीस, हांव देवातान पयस केलां, हांव म्हज्या पेल्यातान पयस केलां, हांव दुसऱ्यांचो एक दुस्मान जालां, म्हणलें आमी पयलें वळखून घेवंक जाय. आनी दुसरें वळखाल्या पावना त्या पातकांचें त्या चुकीचें हांवें बक्षणें मागूंक जाय, बक्षणें आमी जोडून घेवंक जाय. आनी तिसरें आमी निश्चय करूंक जाय. आनी हर एक आमी कुंभसाराच्या सक्रमेंता वेळार आमी करता. मुगाळ भाव भयण, आमचें पाताक आमी वळखता, पातकांचें बक्षण आमी मागता, आनी कुंभसारा वेळार आमी निश्चय करता की आनी मुखार हें पाताक हांव करिना, ही सूख हांव आदारिना, म्हणल्यार आमी निश्चय करता. पूण सडाव जावन मुगाळ भाव भयण हो निश्चय तितल्या रस्स उरता, ताचे एक मुखलें मेट आमी काडिना. आनी सू तें मेट जावन आसा, जर तर आमी नवी रचना जावंक जाय, जर तर क्रिस्ताचो अनुभव आमी जोडूंक जाय, तर हें आमी केल्लो तो निश्चय एक कार्यरुपीत आमी करूंक जाय. देवा लागीं आनी एकामेका लागीं केल्ली ती बसावणी आमी आमच्या जिणेंत जर तर आमी पाळ्ळी, खंडीत जावन आमी देवा थंय ती एक नवी रचना जातल्या. नंतर आमी केल्लो तो निश्चय तितल्या रस उरतालो, आमी परत आमच्या फाटल्या जिणेक आमी वयताल्या. आमी तुमी पळयतात हांगा रुखाळाची काल्स आसा, पूण थोडे कडेन ती भांगराची काल्स ती दवरतात. ती भांगराची काल्स गिनीज जावन भांगराची काल्स गी ती तुमी ताब्यार नाकलो पळयला मो, ताका बरें कन्न भांगराचो तो पेंट वडला, तातूंत भांगर कांय ना. बायल्यान मात्र ताका कोटींग दिलां. थोडे पटी मुखार भाव भयण आमचें जिबी तशें जाता. बायल्यान मात्र आमी क्रिस्तांव परी दिसता, जावं परो चार तेंबे आमच्या कपालाचेर गेल्ले घाल्ले आमी म्हणटा आमी त्या दीस क्रिस्तांव जाल्या. आनी तितलेंच, ताच्या उपरांत आमच्या बाबार्थान आमी कसलीच वाडावळ करूंक ना. सांग पावलो म्हणटा, जेन्ना हांव भुरगो जावन आसलो हांव भुरग्या परेन जियेल्लो, जेन्ना हांव व्हड जालां हांव जाणटो जालां जाणट्या परेन जियेला, म्हळ्यार हांवें म्हज्या बाबार्थान ती वाडावळ हांवें हाडल्या. मुखार बाबा भयणी सांग पुरो, आमी पातकी जावन आसल्या, आमी निश्चय केला त्या पातकान पडना म्हणून, सोम्यात हांवें जियेता म्हणून निश्चय केला, तो निश्चय आमी कार्यरुपीत करूंक जाय. तेन्ना मात्र म्हज्या जिवितान देवाचो अनुभव आमी जोडूंक जातलो. आनी तेंच आईच्या वाचपांनी आमी आयकले. आनी विशेश जावन जेजू एक उदार आनी एक ओपारे मारेपात तो आमकां कळीत करता, हे चार भाग आमी आमच्या जिवितान आमी कशें आटापचे गे म्हण. जेजून वेचीक पुताची ओपार त्या फारिजेवांक आनी शास्त्र्यांक ती सांगले. वसाप वसना पयल्लें तें वासाप, आयचें वासाप सुरू जालें,
पातकी फारीजेव आणि शास्त्री पातक्यांक जेजूक ते हिंसयताले, म्हणताले हो मनीस पातक्या आणि सुंखागारा सांगता जेवता खाता पियेता आणि घम्माता मारता. पळया फारीजेवांचो आणि शास्त्रांचो तो मनोभाव. मुखार भावना जेजूच्या त्या काळार दोन पंगड आसले, फारीजेव आणि शास्त्री आपणाकच देवान विंचून काढलेले परजा, आपणसो भाग्यवंत आपणसो नितीवंत म्हणताले. द सेल्फ रायचियस पीपल म्हणता आम्ही तांकां. पण अनेक अनेक पंगड पातकी सुंखागार ते सामारियागार फारीजेव तांकां हिंसयताले, ते खीर म्हूण तांकां पळयताले. पूण जेजू त्या फारीजेवांक तो सांगा दिनासतना तो पातक्यांक तो सांगा दिता. जेजूचो तो उद्देश जावन आसलो ह्या दोनी पांगडांक सांगतान देवाचो मोग कितें म्हणलें कळीत कशें, आनी परत तांचे तेंचो तुटुटलेलो संबंद सांगाता घालन तांकां एकवटान तांकां सांगाता हाडचें. जेजूचें तें चिंताप जावन आसलें, तांचे थंय आसलो तो मनस्ताप पयस करून तांकां एक करचें जावन आसलें. जेजूची ती आलोचना देखूनच ती हो पार तो सांगता. मुखार भाव भयणो, आमी सबार पोटी ही काणी आमी आयकल्या, सबार पोटी हो पार आमी आयकल्या, आनी हर एक पटी जेदना ती हें वसप सुरू जाता. एका ग्रेस्त मनशाक दोग पूत आसले म्हणटना जाल्यार आमकां कळीत जाता खंयची ती वपार घे म्हणून, आनी आमी आमची मोत आमी बंद करता. कित्याक आमी जाणा बापायक दोग पूत आसले, धाकटो पूत आसकान घेता, पयस वता, पुरो विबाड करता, परत पाटी येता, व्हडलो पूत बापायची आयकना. आमी हर एकली जाणा मुखार बाबा, पूण आमी त्या ओपारेचो दळचो तर्जुमो करून जाला, पूण आमी तर्जुमो केला मात मुखार बाबा, त्या जिवी त्या काणयेंत त्या ओपारेंत आसले ते हर एक आमचे हर एक अशे गूण आमी आमचे जावन घेवंक ना. जर तर खंडी जावं त्या ओपारेंतले हर एक अशे गूण जें कितें आमी आयकता जर तर आमचे कन घेतले तर आमचें जिवीत आज अशें आसतें ना. आमच्या जिवितांत कितें म्हणी इल्ली बदलावण जाती आसली, आनी ह्या ओपारेंत आसले ते एक जण विशेश जावं मुखार बाबा, बापूय व्हडलो पूत आनी धाकटो पूत जावं, परत तांचे ते आसले ते शेगूण तांचे ते आसले ते गूण हर एक आमचेच जावन आसा. थोडे पटी बापायचे गूण, धाकट्या पुताचे व्हडल्या पुताचे गूण आमचे थंय आसात. एक एकल्याचे थोडे पटी इल्ले चड आमचे थंय दिसता. जावं पुरो आमकां दुसऱ्यां पळयतना इल्ले काकूळ भोगता, दया भोगता बापाय पुरे, पूण थोडे पटी त्या व्हडल्या पुता परी आमी दुसऱ्यां पळयतना दुसऱ्यां बोरी जाताना आमकां मोसोर जाता, आमकां राग जाता, हांव आपूणसो दुसऱ्यांचें गी बरो म्हणून हांव गर्वान भरता. पूण थोडे पटी आमी धाकट्या पुता बरी जाता आमकां आसलें सगळें जायचें, आमचें थंय आसलें आमकां आनीकय पावना, आनीकय आरावन आरावन आमी धरचें, आनी आसलें थंयसर आमी विभाड करचें, आनी पुरो सगळें देदेसपोर जाल्या उपरांत आमी आमच्या सुम्या थंय आमी पाटी येवचें. मुखार बाब म्हणू बापूय व्हडलो पूत धाकटो पूत आमचे ते गांवचे अशे गूण आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आसात मुखार बाब म्हणू. आनी ह्या ओपारे दवारी जिजू आमकां कळीत करता की आमचो देव जावन आसा तो काकुळदार देव, तो वर्तो देव आमकां ताच्या बेसावांनी भरता. पूण थोडे फुडें मुखार बाब भयणो आमी आमकांच आमी म्हणटा हांव पातकी देखून देव म्हाका आशिर्वाद दिना, हांव पातकी देखून देवान म्हाका सांडला, हांव पातकी देखून देवान हांव कितें मागता देव म्हाका दिना ना. मुखार बाब देवान आमकां हर एकल्यांक आशिर्वादां वयर आशिर्वादां घाल्यात. देवान जेदना देवान आमकां रचलां तेदनास आमकां जी आशिर्वादां ताणें ती पुंजून दवरल्या, पूण थोडे फुटी मुखार बाब ती आशिर्वाद आमच्यान भोगूंक जायना. हांगा उजवाड पडटा गे सुर्याचो, सुर्याची किरणां पडटात गे हांगा वयर तावन, कित्याक पडना, कित्याक सुर्याचें वत हांगा पडना, कितें आसा वयर पाखें आसा, नळे आसात, कितें तें दामपण आसा देखून सुर्याचें किरणां पडना. मुखार बाब आमच्या जिवितान तशेंच जालां, देवान आमकां आशिर्वाद दिवनूच आयला. तेंच आमी वाचता रोमा घरां बरयल्लें पत्र 11:20-29 सांग पावलो आमकां सांगता आपलें देणें कशें दिल्ल्या आपोण्या विशीं देव बिलकूल आपलें मन बदलिना. आमकां हर एकल्यांक देवान बेसांव दिल्या, देवान आमकां देणी दिल्या, आनी देव आमी कितलीं पातकी जाल्यारय आमकां दिल्लें तें बेसांव तो केदींकच पाटीन काडिना मुखार, ताचें मोन तो केदींकच बदलिना. पूण कित्याक आमच्या त्या बेसांवाचो देवान आमकां दिल्ल्या तो बेसांवाचो अनुभव आमकां जोडूंक जायना म्हळ्यार आमी आमच्या जिविताचें तें धांपण घालां कशें हांगा नळे आनी पाखें घालन सुर्याचीं किरणां सुर्याचें वत हांगा पडना अशें परी आमी धांपण घालां, तशेंच आमच्या पातकी जिविताक लागून आमी संवसाराच्या संगतेक लागून देवाच्या आशिर्वादा वयर आमी धांपण आमच्या जिविता वयर आमी धांपण घालां आनी देवाचो आशिर्वाद आमकां भोगूंक मेळना. मुखार बाब भयणो, मुखार बाब भयणो तेंच आयच्या वचपान आमी आयकलें दुसरो पूत धाकटो पूत आस्तीचो आनी पयशाचो संवसाराचो ताका आशा आनी
त्या दांपणाक लागून त्या संवसाराच्या आशेक लागून बापायच्या मोगाचो अनुभोग ताका मेळ्ळा. जर ताका बापायचो अनुभोग मेळ्ळो जाल्यार तो बापाय कडेन बापा बाबा म्हज्या आस्तेचो वांटो दितो म्हणून नातलो. तो इसार नातलो कित्याक ताका बापायचो अनुभोग ताका नातलो कित्याक म्हळ्यार संवसाराच्या संगतीक तो वळख जालो. पूण ताचे सांगता आसलो तो व्हडलो पूत ताकाय बापायचो अनुभोग ताका मेळो ना, बापायचो मोग ताका फावो जावं ना. कित्याक म्हळ्यार बापायची सूख न्ही ती. पूण पुतान जिंतलें ही आस्त आसा बापाय जोडले तें जें पुरो आसा तें सगळें म्हजें आसा. कित्याक पोरण्या कारण आमी वाचता म्हाका भाव भयण द्वितीय नियमाच्या बुकांत मालगड्या पुताक प्रथम जनी तो पुताक जाग्यांतलो दोडो वांटो त्या पयल्या पुताक आसूंक जाय आसलो. आनी देखून तो जण आसलो व्हडलो पूत जें कितें बापायन जोड दवरलो आनी जो कितें जागो आसा जी कितें आस आसा तसो दोडो वांटो म्हाका मेळटलो. देखून तो आस्तीचो मोग करतलो तो बापायचो मोग करिनातलो. हांव काल बेलतंगडी गेल्लो आनी एका पदऱ्यापा लागीं अशें उलोवन आसतना पदऱ्याप म्हणलो तो एका उतर प्राय पावले एका स्त्रीयेक तो जणा आनी अशें उलयता तो म्हणलो जेन्ना ती तरणाटी जावन तरणाटी चली जावन ताका तिका काजार जावना ती तरणाटी आसतना तिका कोणेंच पळोवना कोणेंच केअर करना सगळ्यांनी तिका सांडून घाले आनी घरा घरांनी वचून ती भीक मागताली घरा घरांनी वचून ती काम करना आपणाचें पोट ती भरताली. तिचे दिन चार एकरे जागो तिच्या नांवार चार एकरे जागो आसा. पूण जागो आसल्यारय तिका घरच्यांनी कोणेंच तिका लेखूंक ना. आज तिका 78 72 वर्सां पुराय तिका. आतां तिच्या घरची हर एक येवन मायी तूं हांगा ये मायी तुका तें पळयता आनी कितली नवी नवी वस्तू रा हर एका दिसा म्हळ्यार म्हयन्याक म्हणल्या पर्यंत तिका हाडून दितात. आनी 2 वर्सांनी तिका 80 वर्सांचो तिचो जल्माचो दीस तिका आचरण करून येदोडसो तयाराय सुरू जाल्या. आमी जाणा हांव मुखार बाबा म्हणून कित्याक अशें ती नाका आसली तरणाटी आसतना आज आतां हांव उतर प्राय पावली म्हणटना कसली बदलावण त्या लोकां थंय जाल्या. मुखार बाबन हिंस जालें त्या व्हडल्या पुता ते मुखार बाबनो आमचे थंय जावन जर तर आमच्या खऱ्या देवाचो मोग आमी अनुभव करीचे तर आमीच अनुभव करूंक जाय. जर तर उजवाड पळाचे तर आमीच ते नळे काडून देव येऊन नळे काडिना. जर तर आमी देवाचो अनुभव करीचे आमचेच घराणें आमी उक्तें करूंक जाय. आमच्या घराण्यान आमच्या घरा भितर जर तर सुर्याचो उजवाडचे तो बायलो उजवाडचे जनेला आमी उक्तें करूंक जाय. जर तर भायर आयलो तो सयरो भितर येजे आमी भितर तावन आमचें बागलां आमी उक्तें करूंक जाय. तर मुखार बाब न्हू जर तर देवाचो अनुभव हांवें जोडीचे जें दार हांवें दामलां तें दार हांवें उक्तें करूंक जाय. आनी मुखार बाब धाकट्या पुता विशीं आमी आयकलें येदोळस तो वचून बापाय कडेन सद्दां बाबा म्हज्या आस्तीचो वांटो म्हज्या आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापूय कांयच म्हणना ताका. ताचे लागीं जाय पुरतें आसलें मुगाळ बाबण पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा ग्रेस्त कुटुंबाचो ग्रेस्त बापूय ग्रेस्त भुरगें. कितें ताचें तें नातलें हर एक ताचें तें आसलें जें कितें ताका संवसारांत जाय आसलें हर एक आसलें. पूण कितलें आसलें ताचें तें संतोश नातलो ताचें तें समाधान आसलें कितलें आसल्यार ताका पावां नातलें. थोडे पोटी आमचे जिबी तशेंच जाता मुखार आमचे लागीं धराबस्त आसा. आमकां दिसा दिसाची पोट आमकां मेळटा रावोंक बिडार आसा पूण आमकां तांचो संतोश ना. आमकां आनीकय जाय आमकां आनीकय जाय आनी तो स्वातंत्र्य जोडूंक तो आशितालो. देखून बापाय लागीं वचून आस्तीचो हिसो इसारता आनी ताणें जिंदें जर तर तो आस्ती आस म्हाका मेळटा कंडीत जावन हांव स्वतंत्र जातलो म्हाका संतोश मेळटलो हांव दादोसकायेन जियेतालो म्हूण. पूण आमी जाणा जेन्ना ताका ती आस्तीचो वांटो मेळटा ताचे लागीं आसलो इल्लोसो संतोश थंय तो होगडावन घेता आनी स्वातंत्र जावन आशिल्लो तो गुलाम जाता. पूण ताणें जेन्ना ताका बापाय सांगता तो स्वातंत्र जावन आसलो तो चिंतलो हांव बापायचो गुलाम जावन जियेता. मुखार बाब भयण सबार पोटी आमचें जिवीत अशें जाता. आमकां हर एकल्यांक आमी चिंता दर्याच्या पलतडी तें पांचवें दिसता. संवसार आमकां भारी बरो दिसता संवसार आमकां आनीकय जाय म्हूण भोगता. मुखार बाब भयण आमी पळयलें जेन्ना आमी संवसाराची जाता आमी आमच्या कुटुंबांतावन आमच्या आवय तावन आमच्या बापाय तावन आमच्या पेल्यातां दीस वेता वेता आमी पयस वयता वा निमाणे जावन आमी देवातावन पयस वयता. जेन्ना देवातावन आमी पयस केल्या मुखार बाब भयण आसलो तो इल्लोसो संतोश आमी होगडावन घेता. मुखार बाब भयण थोडे पोटी आमच्या जिवितांत तशीच जाता. आमकां आस्तीची आशा आमकां संवसाराची आशा आमचे थंय जाय. मुखार बाबी थोडे पोटी आमचीं भुरगीं अशीं जाल्या जावं बरो आयचे युवा जाण थोडे पोटी संवसाराच्या संगतीक वळख जाल्या. जेन्ना आमचे युवा जाण आसल्या वायट वाटेक वेताना आमी कितें करता मुखार बाबण ताका वचून सांगता आमगे तूं वायट वाटेक गेलाय पाटी ये तूं सरकी वाट जाला ना तूं पाटी ये म्हण आमी सांगता आमगे ह्या आमचो पेलो कितें वायट वाटेक गेलो आमी सगळ्या संवसाराक आमी गजयता दुसऱ्यांक आमी बोट दाखयता
अशें सांगलेलें आसा. म्हाका आलबाब म्हणलें आमचें कुरवें बरन दवरन आमी दुसऱ्यांचें बाटी बरन वस्तूंचें तशें जाता. म्हाका आलबाब म्हणून आमी हर एकलें पातकीन जाणूस आमी हर एकलें आमच्या हर एकल्या थंय तें उणेंपण आसा तें आमी पूण उणेंपण आमी लेखिनासतना आमी दुसऱ्यांचें तें बाटी बर आमी वस्तूंचें. म्हाका आलबाब म्हणून हाका खरण जावन आसा थोडे पोटी आवय बापूयस कारण जावन आसा. आमी हर एक पोटी सांगचें म्हाका आळबा भयण जर तर आज हांव एक याजक जर तर आज आमकां हर एकल्यांक हो क्रिस्त असो भावार्थ आसा हाका हांव कारण न्ही या हाका आमी कारण न्ही जावं पुरो आमी भावार्थान जी येता जावं पुरो आमी मागणे म्हणटा मिसाक वता पूण हाका आवडटी कारण आमची आवय बापूय आमची मालगडी एका क्रिस्ती भावार्थान ती जी येयल्यान मात न्ही तो भावार्थ ताणें दुसऱ्यांक ताच्या मुखल्या पिळगे तांच्या भुरग्यांक ताणें तो दाखोवन दिला तांच्या जिबितान ताणें तो दाखोवन दिला. मुखार बाबून आज कितलीं कुटमां देसवट जाल्या आज कितलीं भुरगीं गरसोण दुसरे कडेन गेल्या आज कितलीं भुरगीं तांच्या आवय बापायक मोगान पळयनात कित्याक आवय बापायन तांकां देवाची भिरांत देवाचो तो भावार्थ त्या क्रिस्ती भावार्थान तांकां वागोवंक ना. कितलीं कुटमां हांव जाणा मुखार बाबून भुरग्यांक आयतराची दोतोर ना आयतराचें मीस ना कित्याक फादर आमकां मेळचो आपत्यासो एक दीस तांकां भुरग्यांक पूण त्या भुरग्यांक मुखार बाबून कोचिंग क्लासीक धरतात स्विमींग क्लासीक धरतात आनी खंयचे पुरो आसा संवसारचे हर एक जाणवाय ते दितात. मुखार बाबून हांव म्हणना संवसाराची जाणवाय संवसाराची जाणवाय आमकां हर एकल्यांक जायची संवसारांत आमी कॉम्पीट करूंक आसा पूण तितलें पावना जेन्ना आमी संवसाराचो मोग दिता ताचे सांगता आमकां देवाचो मोग क्रिस्ताचो मोग आमी दिवंक जाय. म्हाका आळबा भयण तेन्ना मात्र जी जबाबदारी आमी वयसिता म्हणून दिल्ली आमी देवाक ती जाप दिवंक जाताली. म्हाका आळबा भयण हांव जाणा एका स्त्रीयेक हांव बंबई आसतना एक स्त्री कावन्सिलिंगाक आयली एक स्त्री 30 वर्सांची स्त्री एक कावन्सिलिंगाक आयली आनी ती म्हणाली फादर जर तर आज हांव ह्या स्थितेक पावल्या हाका कारण हांवच फादर हांव कोणाकच दुरसाना म्हणाली. ती म्हणाली खासदार जावन या हांव त्या दादल्याक वळखून 14 वर्सांत हांव त्या दादल्याक हांव वळखता 7 वर्सां खासदाराच्या पयलें 7 वर्सां आमी मोगार आसले हांव खासदार जावन 7 वर्सां जालें म्हळ्यार 14 वर्सां ती दादल्याक ती वळखून आसली पूण आज 14 वर्सां उपरांत तांचे डिवोर्स जाला. मुखार बाब नाका ती म्हणटा फादर हांव 14 वर्सां हांव देवाक सांडून हांव त्या दादल्याचो दादल्याक हांवें पयल्लो मान दिल्लो पयल्लो जागो म्हज्या जिवितांत हांवें दादल्याक दिल्लो ह्या कारणाक लागून फादर हांव ह्या स्थितीक पावल्या. मुखार आळबा भयण तशेंच जाता आमच्या जिवितांत जर तर देवाक सांडून आमी संवसाराच्या वस्तूंक संवसाराच्या संगतीक म्हज्या घोवाक जावं बायलेक जावं भुरग्यांक जावं म्हज्या कुटमांदारांक जावं म्हज्या घराक जावन हांव पयल्लो जागो दितां आमच्या जिवितांत तशेंच जाता. म्हाका जावं पुरो 14 वर्सां जावं पुरो 20 वर्सां जावं पुरो 25 वर्सां आमचें जिवीत सुख संतोशाचें समाधानाचें जातालें पूण सगळो संतोश अनुभव केल्या उपरांत सगळें विबाडून गेल्या उपरांत आमकां देवाचो उगडास येता. मुखार बाब भयण तें जावच्या पयलेंच आमी सोमया थंय आमी पाटी येवंक जाय. इंग्लिशान सांगलें सांगणी आसा फॉलिंग इज ह्युमन बट रायजींग इज डिवायन म्हूण आमी हर एकलें पडटा पातकांत पडचें तें स्वभावीक जावन आसा तें मनशापणाचें जावन आसा मोगाळ बाबून पूण आमी तशेंच जियेवचें न्ही पूण त्या आमच्या पडणेंत आवन आमच्या पातकांत आवन आमी वयर येवचें तें जावन आसा देवासपण. तर मोगाळ बाबून जावं पुरो आमी सुकल्या तर आमचें उणेंपण आमी वळखून घेवया आमचें पातकी जिवीत आमी वळखून घेवया आनी देवासरशी आमी पाटी येवया अशें सांगलें आसा. जर तर आमी 1 मिनीट आमी सोमया थंय काडलें सोमी आमचे थंय देव आमचे थंय 10 मिनटां कारण आमकां वेंगेन घेवंक येता तेन्ना आमी आयकलें जेन्ना धाकटो पूत ताणें चिंतलें हांव बापाय सरशीं फाटी वेता म्हूण तो पयस आसतनाच बापायन ताका पळयलें आनी धांव धांवी वचून पूत घरा येवच्या पयलेंच बापाय वचून पुताक आपल्या वेंगेन घेता तशेंच तस्सो जावन आसा आमचो सर्गींचो बाप मुखार बाप जे जर तर आमी निचेव केलो तितलेंच पुरो देवाक पूण तें आमचें आमी कार्या रुपीत करूंक जाय आनी बापाय विशीं मोगाळ बाब भयण आमी दळूस आयकलें कितल्या काकुळदार तो बाप मोगाळ बाप तो जावन आसा. हांव आनी एका कुटुंबांत जाणा मोगाळ बाब भयण बापूय इल्लो जोर केदाळा पळयल्यार भुरग्यांक जोर करतलो केदाळा पळयल्यार पिरी पिरीत मागणें म्हळ्यार समज जायना ताणें शिकल्यार जायना टी व्ही पळयल्यार जायना खेळ्ळ्यार जायना हर एक पटी पळयल्यार भुरग्यांक तो घाळीत घाळी दितालो दुसऱ्यांक कांयच ताच्या तोंडांत जावं ना येनातलें इतल्या रागिश्ट तो जावन आसलो. आनी एक दीस असो एकलो पूत इल्ले ताच्या लागीं इल्लेशे पयशे आसले ते पयशे काण घेता कोणाकच सांगनासतना
घर सोडून पयस वेता आणि बापूय देदेसपोर जाता, पिड्यान पडटा आनी सगळ्यांनी ताका सगळें कुटुंबान ताका सगळ्यांनी ताका सोदता, टिवीर घालतात, न्यूज पेपर घालतात, पूण तो पूत ताका मेळूंक ना. आनी देदेसपोर जालो, कोणा कडेन सवलयनातलो मस्त खंती देखून तो आसुल्लो. आनी भरती एका म्हयन्या उपरांत तो सुपूत परत घरा येता, घरा भितर वेता, आवयन इल्लें रांदिल्लें आसा, इल्लें जेवता, वचून बेड्डार तो न्हिदता. ताच्या घरच्यान ताका कोणेंसय सारूंक ना, बापायन जावं, आवयन जावं, ताच्या भावान जावं, भयणीन जावं, तूं खंय गेल्लो, तूं कितें केलें, आसले पयशे कितें विभाडले, कांयच तो इसारना, कोणेंच इसारना. दीस वेता वेता पुतूस बापाय कडेन येवन म्हणटा, कितें जालें, ताणें कित्याक तशें केलें. आनी त्या दीस तावन तो बापूय ताच्या जिवितांत तो बदलावन हाडटा. आनी आज तें एक बरें एक संतोशाचें कुटुंब जावन मुखार बाबन थोडे पुढे आमचीं भुरगीं अशीं करता, जावं पुरो तीं सूख करता, जावं पुरो आमचें तांव तीं पयस केल्या, आमच्या भुरग्यांक आमी कसले देख दिता, तांकां जोर करता, तांकां मारता, वय तांकां जोर करीचे. पूण ताची संगता एका आवयचो एका बापायचो तो मोगी तांकां दिवंक जाय. काली जोर केल्या पावना, पूण कुटुंबाचो मोग तांकां आमी दिवंक जाय. आनी मुखार बाबन आमी आयकलें, बेजाराय आसली थंय संतोश जाता, तें पोरणें आसलें सगळें थंय नोवें जाता, आनी सगळें सरबाराय थंय सुरू जाता. जेन्ना आमी आमच्या सोम्या थंय पाठी वेता तसलेच सरबाराय आमचे थंय जाता. मुगाळ बाब भयणू फिलिपियांसी म्हणलो एकलो बरयणार त्याच्या बुकान वॉट्स सो अमेझिंग अबाउट क्रिस्त, म्हळ्यार कृपा म्हळ्यार कितें, म्हळ्यार त्या बुकान तो एक काणी सांगता. एका ग्रेस्त मनशाक एकच पोत आसलो, ग्रेस्त बापूय पोती ग्रेस्त जाता, कांयच गोळ्या जें म्हणना, जाय तितलें ताच्या लागीं आसलें. पूण एक दीस बापाय सांगनासतना तो एक घरसण पयस वेता, आनी बापूय ताका सगळ्यांनी सोदता, ताका खंय मेळना. सो म्हयने त्या पुता खातीर तो दीस रात म्हणल्या पर्यंत तो मागणें करता, मात सगळ्यांनी तो सोदता, पूण ताका खंयच मेळना. आनी निमाणें जावन तो एक चिंता, हांव म्हज्या पुता खातीर ताचे विशीं एक हांव न्यूज पेपरार घालता या टिवीर घालता म्हणटा. आनी तो अशें बरयता, मंगळाराच्या दनपारां म्हळ्यार येवच्या हप्त्यांत ती एक तारीख घालता, म्हणटा मंगळारा दिसा दनपारां 12 वरार मोंतेना हॉटेला लागीं हांव तुका मेळोवंक वेता. थंय तुये हांव तुका मेळोवंक वेता, जी सूप तुवें केल्याय हांवें तुका बक्षिलां, म्हाकाय बोगोस, आय लव यू म्हणटा, पेपरार घालता, टिवीचेर तो घालता. आनी तो दीस वेताना तो बापूय 12 वरांचेर त्या मोंतेना म्हणल्या हॉटेला लागीं तो वेता. आनी थंय येताना ताचो पूत मात न्ही, थंय 800 जण युवा जण थंय एकठांय जाले त्या हॉटेला मुखार, मोंतेना म्हणल्या हॉटेला लागीं 800 युवा जण थंय एकठांय जाल्या. मुखार बाबनो सगळो संवसार आज मोगाक आशेवन आसा. कितले युवा जण जावं पुरो युवाक या चेडवां या चेडे आवय बापायचो मोग नासतना घर सांडून पयस केल्या. कितल्या भुरग्यांक, कितल्या आवय, कितल्या बायलांक बापायचो घोवाचो मोग मेळना, घोवाक बायलेचो मोग मेळना. आनी आमी जेन्ना आमच्या सुकुटुंबान तो आमकां मोग मेळना, मोगाळ बाबनो आमी तो मोग संवसारांत हांव दुसऱ्या संगतीन हांव दुसऱ्या हांव पेल्या त्या तो मोग अनुभव करूंक आमी वेता. मोगाळ बाबनो त्या बापाय परी आमी जावंक जाय, आमी मोगाची मनशां जावंक जाय. आनी तेंच आयच्या वाचपांनी आमी आयकलें, मोगाळ बाबण जेन्ना जावं पुरो आमच्या सुकुटुंबांतले कोणी पयस गेलें, कोणी सूख आदारलें, ह्या जावं पुरो आमच्याच फिरगजें जावं पुरो फिरगज ह्या जाग जावं पुरो हांगाच आमी आसले, हांगा आसले युवा ह्या जाग जावं पुरो कोणी आमी सूख आदारता, हांव कितें आमी सूख केलें दुसऱ्यांक वचून परगट करच्या बदला, दुसऱ्यांक तें पाड उतर नवें उतर म्हण आमी बरी कोबार म्हण परगटच्या बदलाक आमी तांचे खातीर मागचें या तांकांच वचून मेळचें आनी सांगचें तुवें करचें सारकें ना. आनी तें जावन आसा एका बापायचें, एका क्रिस्ती कुटुंबाचें, एका क्रिस्ती सांद्याचें, एका फिरगस सांद्याचें आमचो तो कायदो जावन आसा. जावंक पुरो इल्लें बरें करचें, बरें उतर सांगचें, इल्लें सलाह दिवचें, या कितेंच जायनातल्या मुगाळ बाबनो तांचे खातीर आमी मागचें तें गरजेचें जावन आसा. आनी मुगाळ बाबनो त्या धाकट्या पुता बरी आमच्या जिवितांत तें परिवर्तन आमी हाडूंक जाय. तेंच आमी पळयता किर्तनगर 103 तो म्हणटा, सर्वेस पर दयाळ आनी कुरपाळ ससनीक आनी मोगान भरलोलो. आनी निर्गमनाच्या बुकांत 30:4 वाचपरान 6 वळेर आमी वाचता, सर्वेस पर दयाळ आनी काकुळदार रागार तो केदींच जायना, मोगान आनी विश्वासान भरलोलो. म्हळ्यार आमची पातकान तो केदींगच लेखाक धरिना. तर मुगाळ बाबलनो ह्या बापाय सारके ते शिगूण आमचे जावन आमी घेवया. आनी 7 ऑगस्ट
सेंट अक्विनस थॉमस अक्विनस म्हणता जर तर खऱ्या काळ जाणत आवना आम्ही आमच्या पातकांची दुःख आम्ही धरली जर तर आम्ही खरो निश्चय केलो की आम बापात आम पोईस केला आम परत पाठी वेता म्हण खंडिसा देव आमकां परत वेगेंत घेतलो मुखार बाबिणू धकट्या पिता विशीं बापाय विशीं आम्ही आयकलें पूण सदाव जावन आमचे जिवीत इतल्याचेर आखेर जाता हर एक पोटी वेशीक पोताची हो पार आयकत आसतना आमी धाकट्या पुताक मात पळयता धाकट्या पुतान तशें केलें ताणें अशें केलें ताणें कितें केलें आनी बापाय थंय आयलो आनी बापाय सो मोग आनी तितल्यार ती काणी अखेर जाता पूण मुखार बाबून आमकां गरजेचें जावन आसा त्या व्हडल्या पोत व्हडल्या पोताचे ते शिगूण व्हडलो पोत जें कितें जिवीत जिवन आसलो तें आमचें हर एकल्यांचें जिवीत जावन आसा मुखार बाबून आनी आमी आयकलें व्हडल्या पुतान कितें केलें ताचे लगीन जाय जाल्यार पुरो आसले जांग पुरो धाकटो पूत आनी व्हडलो पूत दोगी बापायचे स पूत तो कांय न्ही बापायचो मोग ताणें अनुभव करूंक ना धाकट्या पोतान आपल्या बापायचे आस्त ताणें इसारले आनी तो गेलो पूण व्हडल्या पोता थंय आस्त आसले पूण तातूंत तो संतुश्ट जशें आमी काणी सांगले तो बापायचो मोग कित्याक करतलो आस्ते खातीर पयशां खातीर तो बापायचो मोग करतलो आनी जेन्ना ताका कळी जालें हो धाकटो पूत घरा आयलो तसो धाकटो भाव घरा आयला म्हणून तो बापायचे रागार जाता आनी तो म्हणटा कितें म्हूण सांगता तो हो म्हजो भाव म्हणटा गे हो तुजो पूत म्हणटा तो बापायक सांगता हो तुजो पूत आपणाची आस तुवें दिल्ली आस बदे कलवान ताचेर घालन तो विबाड करना आस तो घरा आयला हो तुजो पूत हो म्हजो भाव म्हणान आपणाच्या सरत्ताम असो तो जावन आसलो जाल्यार आपणाचो भाव म्हूण तो वळखना मुगाळ भाव म्हणून पूण बापूय ताका म्हणटा हो तुजो भाव जावन आसा जेन्ना बापूय तो पूत धाकटो पूत घरा येता तो सेवकांक म्हणटा हो म्हजो पूत भायर पडलो आतां मेळ्ळा तो नवो जाला ताका वस्तूर न्हेसय ताका वस्तूर घाला मोचें घाला जेवण घाला आनी एक कशें आमच्या ल्हान भुरग्यांक आमी न्हाणयता वस्तूर घालता तशें तो बापूय त्या इतल्या व्हडल्या पुताक कितल्या मोगान तसो ते नवी मोस्तायकी घालता मोचें घालता आनी जेवण करता पूण हो तसो व्हडलो भाव तो म्हणटा हो तुजो पूत हो म्हजो भाव म्हणाना मुखार भाव बीन आजकाल कुटुंबांत आमी हेंस पळयता बाबा वा ते कित्याक झगडें की कित्याक एकामेका ते मान पडटात आस्ते खातीर पयशां खातीर आपल्या आवय बापायचो खरो मोग ताणें अनभोग करूंक नातुल्लो त्या देखून ती आजकाल बाबा एकामेकाक झगडें पडटा मुखार भाव बीन आमी हेर एकलीं जावन आसा म्हज्या भावासो म्हज्या भयणीचो राखवाले जांग बरो कुटुंबाचो जावं बरो फिरगजीचो हर एक क्रिस्ती सांद्याचो हांव राखवाले जावन आसा आनी देखून असो तो बापूय म्हणटा हो तुजो भाव भायर पडलो आतां पाटी आयला तो मोर्न पावलो तो आज जिवान जाला कित्याक तूं व्हडलो जावन तुवें धाकट्या भावाचो तूं धाकट्या भावाचो एक राखवाले जावन आसा आनी मुखार बापूय न्हू आनी एक कारण आसा कित्याक कायनान आबेला जिवेश मारले कित्याक ह्या व्हडल्या पुतान व्हडल्या बाबान धाकट्या पुताक आपणाचो भाव जावन स्विकार करना मुखार बाबान हांवें दोळो सांगले एक आस्त व्हडल्या पुताक दोडो वांटो फावो जावंक आसलो आनी हो ताचो धाकटो भाव आसले परत विभाग करना आतां परत पाटी आयले जाल्यार ताका परत त्या आस्तीचो वांटो मेळटा आनी दुसऱ्यान हांवें कित्या म्हज्या भावाचो सेवाक जाय जाय तो धाकटो पूत बापायला घेवन म्हणटा हांव तुजो सेवाक सयत जावंक फावो न्ही हांव कीळ मनीस म्हणल्या पर्यंत म्हाका लेख म्हण आनी मुखार बाबून व्हडल्या बाबान धाकट्या पुताक धाकट्या बाबाक ताणें स्विकार करचे म्हळ्यार ताचो एक सेवाक जावंक जाय आसले म्हळ्यार ताका मोगान ताणें स्विकार कर ताणें ताका पुता मुखार ताच्या बाबा मुखार ताणें खालतेन जावंक आसलें तें खालतें पूण ताका नाका आसलें पळया मुखार पळोवन आज आमच्याच इगर्जीन कितले वांटे फांटे जाल्या आमच्या सुकुटुंबां कितलें देसवट जाल्यान कित्याक हांवें दुसऱ्याक कित्याक घालते जाय आमी कित्याक दुसऱ्यांचो सेवाक जाय आमी कित्याक दुसऱ्यांक खालतेन जावं जे म्हजे लागीं पयशे आसा म्हजे लागीं आस आसा मुखार जाय आसलें हर एक म्हजे लागीं आसा हांवें कित्याक दुसऱ्यांक खाल जावं जियेचे जावं पुरो आमच्या फिरगजेंत कितले वांटे फांटे जाल्यात पुबय साबेन वांटे फांटे जाल्यात मुखार आमच्या घरांनी वांटे फांटे जाल्यात येस कारणाक लागीन कित्याक हांव म्हज्या बाबाचो म्हज्या भयणीचो राखवाली न्ही हांवें कित्याक दुसऱ्यांचो साकोर जायचे हांवें कित्याक दुसऱ्यांचो सेवाक जायचे मुखार बाबून ह्यो तीन गणितां आमचे थंय आसा जावं पुरो एका वपारींत तीन मनशांची वळख आमकां कळीत केल्या आनी हर एका मनशाचे जावं पुरो बापायचे व्हडल्या पोताचे धाकट्या पोताचे शिगूण आमचे थंय आसा आमी कोणा परी जावन आसा आमी बापाय परी मोगाळ जावन आसा आमगे
आम्ही दुसऱ्यांक तो मोग दिता आवगी या धाकट्या पुता परी जावं पुरो आम्ही पातके म्हणून वळकोन फाटी येता आवगी या व्हडल्या पुता परी आम्ही हंकारान आम्ही घर वाहन भरता मुखार बापन थोडे पटी आमचे चिंता त्या व्हडल्या पुता परी जाता हांव मागण्याक येता हांव मिसाक वेता हांव नोपयना करता हांव भाग्यवान जालां हांव पवित्र जालां आनी हांवें दुसऱ्यांक बोट दाखोवचे तो एक पातकी जावन आसा तो मिसाक वसाना तो कुंभसाराक वसाना मुखार बापूण आमी सोम्याच्या पांयां तळा बसल्यार आमी भाग्यवान जायना आमी सर्गाक वसाना पूण जें कितें आमी आयकता तें आमी कार्या रुपीत करूंक जाय तेन्ना मात्र आमी आमकां संदोवी रचना म्हणून आमच्या सांगूंक जाता देखून आयचें वसप लुकाच्या वांजलांत 15व्या आवस्वरांतलें आनी ताच्या उपरांत 18व्या आवस्वरांत जेजू आनी एक उपार सांगता एक फारीजीव आनी एका पातके मनशा भशेन आनी तो फारीजीव देवाळाक येता आनी तो म्हणटा हांव त्या मनशा परी न्ही हांव त्या मनशा परी पातकी न्ही हांव हप्त्याक दोन पटी उपास करतां हांव म्हज्या आस्तींतलो दोन वांट हांव दांतलो एक वांटो देवाळाक दिता आपणाचें सोड कोण तो उलोवंक लागलो पूण तो पातकी मनीस आपणाचें तें कालतेपण आपणाचें कालतेपण आपणाचें उणेंपण आपणाचें पातकी जी सोम्या मुखार सांगता हांव एक पातकी जावन आसा ह्या पातक्याची तूं खाकोत कर आनी मुखार बाबण आमी सुरवेक सांगलें जेजू कशी ती काणी सुरू करता गे म्हणलें फारीजेव शास्त्री आनी ती पातकी आनी सुंकागर थंय आसले तांच्या मदें थंय आसलो तो मानस्ताप जेजू पयस करूंक आज तो उलो दिता आसतना जेजू फारीजेवा आनी पातक्यांक तो सांगता आमी सकाळी बापाचीं भुरगीं जावन आसा आमी बापाचीं भुरगीं जालीं आसता आमचें उणेंपण आमी वळखून घेवन एकामेका ते मोगान आमी जियोंक जाय आनी सा अगस्तिनाच्या जिवितान आमी हें स पळयता मुगाळ बाबीन सद अगस्तीन जावंक पुरो आज तो एक सान जाला व्हड मनीस जाला पूण ताच्या जिविताचेर आमी नदर घालून पळयता तो एक पातकी मनीस जावन आसलो कसले पातकां ताणें केल्लें पूण जेन्ना ताणें आपल्या बापायचो आपल्या आवयचो आपल्या देवाचो ताणें अनुभव जोडलो परत त्या पातकाक तो पाटी वचूंक ताणें निचव केलो मात न्ही पूण तें खार्या रुपीत केलें ताच्या जिवितान तो जो निचव ताणें केल्लो तो निचवताळो पाळीत आयलो खरेंच मातसो सू तो हप्तो संतोश असो हप्तो ह्या संतोशाची बरी खबर आमकां सांगता कित्याक पास्क लागीं पावलां आमी संतोशाचीं भुरगीं सांग जावंक पुरो मुखार बाबन तीन हप्ते आमी सोम्या तांकां सिल्या जावंक पुरो आमी केल्लो निचव आमी पाळूंक ना पूण वेळ उतरूंक ना मग आनीकय थोडे दीस आसात आमचे पातके जिवीत सांडून आमी परत ती नवी रचना जावंक जेजू आमकां आज उलो दिता म्हज्या भाव भयण म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पूर्व दादा बाबा पाक मानतात असले जाव म्हण मागा आमो सोमेस्तांच्या बोदयाळ बापा आमच्या भाव भयणी लागीं शांती केल्या शिवाय तुजे मुखार देणी घेवन आमी येवन ये म्हूण तुज्या पुता जेजून आमकां शिकयलां देखून हे बलिदान तुका भेटयतना सगळे आमच्या भाव भयणी काळजांत हांव भोगसून आनी कालतेपणी तांची भोगसाणें मागून तुजे कृपेन एकामेका लागीं आमी शांती करता तर ह्या शांतीच्या यज्ञांत आमा स्वामी सांग बराबर करुणायेन तुजे वेगीन घे म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पोदवेदार आनी सासनाच्या देवा सव काळ्यांनी सव तुवें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पातक्यांसो तूं कितलो मो करताय आनी तांकां तुजे वेंगेंत घेवन केदे व्हडले आशेन तूं राखून रावताय ते आमकां तुज्या पुता जेजून वपारेनी आपल्या कर्ण्यांनी दाखयलें जेन्ना पातकी मनीस कितली बिकट तशी पातकां जाली जाल्यारी पाताक रडून परतून तुजेशी येता तेन्ना तुजे दयाळ मोवाळ काळीज उतरां वरत्या संतोशान उरला आसता आनी तुज्या सांडलेल्या भुरग्यांक तुजे मुगाचे वेंगेन तूं घेताय पवित्रोत्म तांच्या काळजान घालून तांसोत्म दैवीक जिवान परतून भरताय आनी सर्गींच्या शृंगारांनी सोबयताय
खेदे वरते भाग आमचे घर सांडून गेल्या भुरग्या बापायन परतून गोपान घेवचे देखून देवदूतांनी समेस भक्तां संगाती भोकन सरकार पावलेल्या सगळ्या तुझ्या विजयी भुरग्या बराबर तुझ्या परमित काकुळतीच्या मोगाचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता पवे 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 दरबार सर्गानी संसारला तुझ्या वैभवान ओसरी तुका जय सर्वे स्वराचे नवी ताराकाचे ओसरी तुका जय जय ओसरी तुका जय जय बापा कोरोस तू पवित्र सगळी तुझी रसना तुका आव्वा काणता कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवी पवित्रत्म्याचे सत्ते सजीव आनी पवित्रपण उप जाता उदे दिन तांव नसतन ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्या एक आशा परसा तूं जमयत आसाय देखून बापा कालतेपणे आमी हे मागणे करता तुका भेटवच्याक आमी हाडल्यान तीन देणी त्यास पवित्रत्म्या वरवी तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या तूं पवित्र कर ताची साज्ञा पाळून आम्ही हो संस्कार समरमता तो परदीन जालो ते रातीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परीन जवान जाता आसताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुम्ही समेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सस्नी करारचे हे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसो ते वारवतले हे म्हज्या उगड्या सा करा भावार्थ सुगुज परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान घेतलो जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतो बापा आमचे सुडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो त्याच्या आनंद बरीत पुन जीवनपण असो आणि सर्गा सरणे असो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हण त्याची वाट पळवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळजांनी जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पित जे बलियेन आपल्या मरणाक आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीस बली आतां तुजी पुवी सभा तुका भेटयता तिचे तुझी दयाळ दिस्ट घाल आणि तुझ्या पुताचे कुडीन आणि रक्तान पोसताय तांकां त्याच्या पवित्रत्म्यान भर आणि जेजू सभेन एक कूड आणि एक अत्मो आम्ही जावंक निर्मे तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करू आणि अशे देवाच्या मायेक भो भगवंत ओंकार मोरयेच्या तुझ्या भगवंत धर्मदूतांच्या आणि वैभवी रक्षकांच्या भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सन आणि जोसेफ नारायणसाच्या आणि समेस्त भक्तांबर संगता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आम्ही विश्वास धरता बापा हे बले वरवी आमकां तिची इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आणि तारण फावो कर मागता तुझ्या साकरा फ्रांसिस आमच्या भगवंत बापाच्या पीटर पॉल आमच्या गोवळी बाबाच्या सांगता पवित्र सुमेश गोवळी आणि मर्याना बराबर तुझ्या पुतां तुका जोडून घेतले सगळे पडचे सांगाती या संवसारांत वाटसरी तुजे पवी सभेक भावार्थांत आनी प्रिते मोगान तीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी तो दयेन आयकून घे
कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेला तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुजे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टागतेंत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या राज्यांत घे. आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगड्यांचो आमी उडास करया. बापा तांकां समेस्तां तुज्या सस्नीक मुखा मळसो परचड पळोवन जे भाग फोव कर. थंयसर आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक ददोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताजे उद्देशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक पोणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सर्वंदराच्या ज्ञामना धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना धीर घेवन आमी म्हणया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुजे नाव तुजे आसन कायू तुजी खुशी सगळ्यां सदा तुजी संसारांत जावं. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां आनिबार दया कोन जिबितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकल्यांक आमकां तुजे उदाका कळते सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतले वाटय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या बाबर्ताचे दिस्त घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती देणे खोटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रास वोट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं माय मोगो सुगुत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्री संसारचे पाप करते आमची का कृत कर. देवाचे श्री संसारचे पाप करते आमची का कृत कर. देवाचे श्री संसारचे पाप करते आमका शांती दी. ही जाण असा देवाची श्री संसारचे पाप करता या शेळीच्या जीवनात आपली आम्ही सहज सुभागी. पुता म्हज्या तूं खुशाल जावंक फाव कित्याक हो तुजो भाव मेल्लो तो नव्यान जिवान जाला सांडलो तो परत मेळ्ळा. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमी तुजी पातकी भुरगीं तुजे वेंगेन परतून आयल्या हांव देखून तुवें जेजूच्या कोडी रक्ताचे वडलें जेवण तयार केलां आनी तांतू आमा समेसांक वांटो दिलाय. देखून सगळीं बराबर आमी तुका दिन वाचता आनी एकामेकाचे तुजेशी परता खुशालकायेन संभ्रमून ह्या फुडें आमी एकामेका भुगसून तुजे कडेन आनी आमच्या भाव भयणी कडेन शांतीन आनी मोगान जियेतल्या म्हूण आतां तुका भासयता. ती पाळूंक आमकां करपा दी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोबें आसूं सपदविदा देव आनी बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धरता. देवाची गुरुकार देवा दया जी पाता
शांती से